एक कायलीन तो 2 टीस्पून नारळ तेल हिंगा चटणी का मेन फ्लेवर हिंगू तशें हांगा हांव हिंगा पेस्ट यूज करतास हांव यूज करचे हिंगा पेस्ट मस्त स्ट्रॉंग आसता देखून 1 चिमटी मात्र काण घेतास हिंगा पेस्ट ना जाल्यार बण्ण घालतना हिंगा पावडर घालयत ते तेल्ला घालून घेवन चिके लाईट कलर चेंज जावते बाजूका लाईट ब्राउन जाला पुरो चड काळे जावचे नज भाजीला हिंगू काळी जाल्यार चटणी टेस्ट चेंज जाता एक प्लेट रेतून घेवन त्यांची कायलेक एक ब्याडगी मिरसांगी लायक कलर दिता तिखसाणीक एक तरणी मिरसांगी हिंगा चटणी धव इष्ट जाल्यार तरणी मिरसांग मात्र घालून करचे तांबडी इष्ट जाल्यार सुकी मिरसांग घालून करचे तिखसाणीक ताजे ओटू तरणी मिरसांगी घालयत कलर चेंज जाला आनी तांबडी मिरसांग चिकेची फूल आयला एक 70 ग्राम फ्रेश कांतिलाला सोयी चिमटी चिंचाम 50 ml उदक मिगलांबानी फर्स्ट सोय मिरसांगी चिंचाम वाटून घेवन ऑलमोस्ट जावच्या येताना हिंग भाजीला घालून एक 2 सुत्तू गुंडोवचे हांव हांगा ओटूची वाटीत आसा रुचीक मीठ घालून तरी वाटून घेवचे चटणी रुची जावका जाल्यार रगड्यान तो वाटूका मस्त नाईस करचे नाका 50 ml उदक घालून घेवन रगड धुवून घेवचे चटणी मस्त पातळ करचे नाका मीठ जावका जाल्यार घालून घेवचे पण्णाक 1/4 टीस्पून सासम अर्ध टीस्पून उडीद ऑप्शनल एक करबेव थोडे तेलान तूं पण्ण घालचे ह्या रेसिपी 2 जणांक पावता हिंगा चटणी उडीद तांदळा पोळ्याक लायक कॉम्बिनेशन आमचे वासरीक सब्सक्राइब करेंती विंगड पोळे रेसिपीज पळोवचाक ह्या बॉक्स क्लिक करेंती विंगड चटनी रेसिपीज पळोवचाक ह्या बॉक्स क्लिक करेंती बाय बाय।